citizen and as a representative of Goa, the main issue is that we have to stand and fight for what is right, and we need a representative who will voice up for us in the Lok Sabha. And I think so people's vote are going to be the change. As Pallavi Dempo has recently said that whatever CM decides, I will follow. She should remember that she is going to be elected, or people are going to vote for her to voice our issues. CM is not going to elect her. The people are going to elect her. So if you're not going to stand by the people, what demand, what the people need, then I think so you're not fit to be elected. And I think so people should realize this, that we are electing the Lok Sabha candidates so that they can take up the issues in the Lok Sabha and fight for Goa to protect Goa. And we need representatives like that. So Mr. Khalap and Captain Viriato should be the candidates who are going to be elected, and they will get elected. We need the people of Goa and the people of South Goa are very, very upset because they feel that they have been betrayed by the government. Okay? And now we have put forward two of our very strong candidates so that these questions relating to these destructive projects will be asked in the Lok Sabha. Madam, you also was in the BJP, and especially the double tracking was happened where you are in the BJP at your second term. So it was difficult for you to the government to listen you about being you are in the party. The government never listened to me. Because I did everything. I took the Honorable Chief Minister on the tracks. Okay? He saw everything. He appeared to be shocked, but he did nothing. Then we brought the then Environment Minister, Mr. Nilesh Kabra. He walked the entire track and he said, this is serious. And then I asked him, let's sit down and discuss this. And you know what he said? Yes, we have to discuss, but there is no time today. I will give you a date. And he never gave a date. Because they cannot face the truth about this project that is going to destroy Goa. So this was one of the reasons you left BJP. Precisely. This is the reason why I left BJP. Because how can I support a government that is working against the state that I belong to? तर असले मंत्री असताना तर रस्त्यांची परिस्थिती आमी पळयली आणि चिंतून आयले की लोक इतले आमच्या एकट्या कितें जाता हें दिसपाक आतां कारण कळ्ळां आमकां. आमचो नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाचो जो उमेदवार आसा, आमी मयां आशिल्ले, बिचोली आशिल्ले, पेडण्यां आशिल्ले, हरमाय आशिल्ले, जीत आमचीच आसा. जीत कोणाचीच ना. जीत जी आसा ती नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा उमेदवाराची. इंडिया अलायन्साचो आमचो काँग्रेसचो उमेदवार बाब रमाकांत खलपाचे आसा. बेस्ट ऑफ लक भाई. स्पेशल डे चूज केल्लो आमचे उमेदवाराचे नॉमिनेशन फायल करपाक आनी खूश तुमकां सांगपाक की इतले लोक आजून आयले. तुमी जाणात आमी सगळे देवळान धांवतात म्हूण लोक आयले आनी आमचे उमेदवारा फाटल्यान रावपाक फकत दक्षिण गोंय न्ही, आमचे आतां उत्तर गोंय पासून. आनी रमाकांत खलप खूंय वयत जाल्यार देवळान, चर्चीन नाल्यार मस्जिदान नाल्यार रस्त्यार पासून भोंवलो जाल्यार बाजारान खूंय लोक फुडें येता आनी लोक म्हणटा भाई तूं आमकां जाय परत. आनी इतलो आवाज आतां आमचो भितरल्यान आनी भायलो. सो आमकां गॅरंटी आसा की आयच्या दिसांसून आमचे स्पायरलींग जातलें आमचे कॅम्पेनींग आनी तुमी पळयात आमचो कॅन्डिडेट बरे मतांनी निवडून येता. सर्वपक्षीय, सर्वधर्मीय, सर्व जातीय, सर्व प्रकारच्या भागांतल्यान गोव्यातल्यान आयिल्ले म्हजे कार्यकर्ते, म्हजे मित्र ह्या ठिकाणी म्हाका दिश्टी पडटा. गेली अनेक वर्षां हांव पळयतालो, म्हज्या फाटल्यान ते आसताले, बरोबर आसताले, साथ मेळून आमी बरोबर कामां केली, अनेक क्षेत्रांनी कामां केली. ह्या क्षेत्रांत काम करीत आसतना म्हजे धर्माबाब म्हाका दिश्टी पडटात, आमचे नेने आसात, आमचे अमित बाब आसात, पक्षाचे अध्यक्ष आसात, ऑपोजिशन आसात, उत्तरेंतले, दक्षिणेंतले सगळे कार्यकर्ते आज एका भारावलेल्या परिस्थितीत आसात. तांच्यांनी निश्चय केल्लो आसा की आमी दोनूय उत्तर गोवा, दक्षिण गोवा विजय संपादन आमी निश्चित करतले म्हणजे करतले. आणि हो जो तेंचो निश्चय जो आसा त्या निश्चयान म्हाजोय निश्चय इतको दृढ जाल्लो आसा की कॉन्फिडंट, ॲब्सोल्युटली कॉन्फिडंट 40-50 हजार मताच्या फरकान रमाकांत खलप उत्तर गोंयचो इंडिया गठबंधनचो उमेदवार निवडून येतलो म्हणून हांव डिक्लेअर करता. दक्षिण गोंयचो जो उमेदवार आसा कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस हाजे आज आमी नॉमिनेशन फायल केलें. आतां दनपारां उपरांत आमी आमचो उत्तर गोंयचो जो कॅन्डिडेट आसा एडवोकेट रमाकांत खलप हाजे आज आमी एफिडेवीट फायल केला.
नॉमिनेशन फायल केला. जो आमचो उमेदवार दक्षिण गोंयचो जो आसा ते ह्या फ्रंट पेजीर पळय हे मोदी की गॅरंटीन पळय आसा. ताणें आमच्या कॅन्डिडेटाचेर क्रिमिनल केस घातल्या कित्याक तो गोंय वाचोवपाक गेल्लो. जेन्ना तो डबल ट्रॅकिंगाच्या थंय लड्याक गेल्लो तेन्ना गोंयकार उठिल्ले की डबल ट्रॅकिंग नाका म्हणून ताचेर डबल ट्रॅकिंगाच्या अगेन्स्ट ह्या मोदी सरकारान ह्या प्रमोद सावंत सरकारान क्रिमिनल केस घातिल्ली आसा. सो असले जर तर तुमी गोंय वाचोवपाक, गोंय राखपाक, गोंयचे वायल्ड लायफ राखपाक, गोंयची संस्कृताय राखपाक, गोंयचो कल्चर राखपाक जर तुमी आमकां क्रिमिनल म्हणटात जाल्यार आमकां अभिमान आसा. आमी जातले क्रिमिनल गोंय वाचोवपाक. दोन्ही आमचे कॅन्डिडेट हे गोंयचे आवाज जे देशाचे आवाज जातले लुबावना. कित्याक आज ही हुकुमशाय दादागिरी या भ्रष्ट जुमला पार्टीन केलेली आहा. करप्शन जावं दुसरे तरेतरेचे इश्यू ज्या पद्दतीन म्हादय विकली, ज्या पद्दतीन अनएम्प्लॉयमेंट जाला, जे कॅन्सर ऑफ करप्शन जाला, जे हो एक मोठो इश्यू, हे सगळे इश्यू म्हाका खात्री आहा की आमचे दोनूय खासदार उत्तर गोंयचे तशेंच दक्षिण गोंयचे द वॉयस ऑफ गोवा विल बी द वॉयस ऑफ द नेशन.